Despite a busy schedule on his birthday, Chief Minister Dr. Pramod Sawant ensured immediate attention to an elderly man Miko after his condition was highlighted in Ingwa News report. Kankona Councillor Shubham Kumar Pant said authorities were promptly sent to Miko's residence to initiate the process of providing access to government schemes. He thanked the Chief Minister for the swift response, which brought relief to senior citizens. The report had highlighted that Miko was unable to avail benefits due to lack of mobile phone and was living in a difficult condition. स्पेशली इन गोवाक आणि आमची ऑनरेबल सीएम कित्याक ऑनरेबल हांव सीएम म्हणटा काल त्यांचो बर्थडे आसून सुद्दां तेमी हेतून लक्ष घालून काल डेप्युटी कलेक्टराक ते ऑफिसांक तेंगे फोन वचोन म्हाका सोशल वेलफेअरांतल्यान म्हाका फोन आयल्लो. दुसरें म्हणल्यार म्हाका सेक्रेटरी पंचायत सेक्रेटरी तेणी फोन केल्लो. आधार कार्डाचेर तेणी म्हाका सांगला की आमचे हेडून वचोन हें करतले म्हणून. म्हणजे हे जर समज आहा स्पेशल लक्ष तुगेलो सीएम या काणकोण कॉन्स्टिट्युएन्सी धरता, हे न्यूज हायलायट आमी करता, ते न्यूज तेंचे कडेन पावता आणि जी खंयची दुखणी आहा ते लोकांनी तो आपली अशी कशी समजून घेवन ते पयस करता. म्हणटकीर हांव तेकाय खरें मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटलो. म्हाका चडान चड उमेद जाता की सीएमान काल तांगे बर्थडे आसून सुद्दां इतली फास्ट बिजी आसतना हो फास्ट रिजल्ट घेतलो, डिसिजन घेतले आणि ऑथॉरिटी कामार लायले म्हणून चडान चड बरें दिसता. दुसरी गोष्ट जेन्ना इन गोवा रिपोर्टराक सांगले तो धांवट येवन ताणें इन गोवाचेर न्यूज केलो म्हणून ताकाय थँक्यू म्हणटा. थर्ड गोष्ट आमगेले मिस्टर शुभम कुमारपंत हे बाबडे धांवत येवन तांणी ताका आयज मोबायल हाडून दिलो. तांकाय हांव चडान चड थँक्यू म्हणटा. तशेंच आमचे गांवचे पंच हांकांय बी थँक्यू म्हणटा कित्याक तांणी सांगले आपूण ताका लायट फिटींग करून दिता. अशी जर सगळ्यांनी आदार करत तर ताका जाणटेपणा उरित्या दीस सुखान काडपाक मेळटले अशें म्हाका दिसता. I thank both of them for the facilities they have given me and they will give me in future. आधार कार्ड ना जाल्यार तुका काय ना अशी परिस्थिती मिकू बाबा जाल्ली. प्रशांत प्रभू गांवकर हाणें जेन्ना म्हाका हांगा कळयलें तेन्ना आमी हांगा येवन ताजो व्हिडिओ केलो आनीक सीएमाक रिक्वेस्ट केली आनी म्हाका सीएमान एक फावटी सांगिल्लें की परतगाळी मेळ्ळी तेन्ना खंयचोय प्रॉब्लम आसल्यार आपल्याक कळय, आपूण तें रोखडोच सोल्युशन काडटा म्हण आनी ऑर्डर दिता. त्या प्रमाणे काल आमी न्यूज केलो आनी काल मुख्यमंत्र्याचो बर्थडे आनी हजारांनी लोक तांकां मेळपाक आयिल्ले. तरी आसतना तांणी वेळ काडून मिकू बाबा कामाक लागून ऑथॉरिटीक फोन केलो आनी ऑथॉरिटी सगळी एक्टीव कालूच जाली, म्हळ्यार 24 वरां भितर जाली आनीक तांचें सगळें काम सुरू जालें. जेन्ना व्हिडिओ पळयलो तेन्ना आमचो शुभम कुमारपंत आमचो कॉन्सुलर काणकोणचो ते ताबडतोब हांगा आयले आनी तांणी तांकां आयज मोबायल दिला आनी सीम कार्डूय घेवन दिला. त्याच बरोबर आमचे लोलये पोळे पंचायतीचे डेप्युटी सरपंच एक्स चंद्रकांत सुधीर हाणें बी हांगा येवन भेट दिली आनी तांणी सांगलां की आपूण तांकां जे लायटीचें काम आसा तें आपूण फूल लायटीचें काम करून दिता म्हूण. त्याच बरोबर प्रशांत प्रभू गांवकर हाणें सांगलां की ताका बाकीचे कितें फेसिलिटी जाय त्यो आपूण दिवंक शकता, फॅन जाल्यार फॅन, बाकी कितें जाल्यार दिता म्हूण. आयज आमच्या लोलयेकारांनी खूब जाणांनी ताका सदळ हस्ते मदत करपाचें ठरयिल्लें आसा. त्याच बरोबर हांव अपील करता काणकोणकारांकूय बी आनी आमचे काणकोणचे गोंयकार आसा बाकीचे त्या गोंयकारांकूय बी की अशा लोकांक जे आसात ते तुमी मदत करपाक सदांच फुडें उरतात आनी हाजे फुडें मदत करात. आनी त्याच बरोबर मुख्यमंत्र्याकूय बी थँक्यू म्हणटा हांव. इन गोवाचे ओनर आमचे अनिल लाड हांकांय बी थँक्यू म्हणटा. कारण आमकां अनिल लाड सदांच सांगतात न्यूज करतना अशेंय बी न्यूज करात ज्या मनशाची परिस्थिती बिकट आसा, ज्या मनशाक खंयच्योच फेसिलिटी मेळनात, ज्या मनशाक खरीच गरज आसा ताजे पर्यंत रिपोर्टरान पावपाची गरज आसा. रिपोर्टर म्हणल्यार एक्सिडेंट जाल्ले न्यूज किंवा बाकीचे न्यूज न्ही तर ग्राउंड लेवलाचेर वचून सुद्दां जे गरीब लोक आसात, जे खरेच गरजू आसात तांचो सुद्दां न्यूज करपाक जाय म्हूण. आनी तांकां लागून तांकांय बी थँक्यू आनी परतून एक फावटी मुख्यमंत्र्याक थँक्यू. कारण आयज आमच्या काणकोणाक लक्ष दिवपी तसो व्हडलो पॉलिटिशियन कोण ना. प्रत्येक फावटी जातलें जातलें आश्वासन दिता पूण जेन्ना आमची फायल मुख्यमंत्र्या पर्यंत पावता तेन्ना मुख्यमंत्री जातीन हजर लक्ष घालतात आनी आमचें काम करतात. ताका लागून परतून एक फावटी थँक्यू सीएमाक म्हणटा. आनी अशेंच काणकोण तुमचो तिसरो दोळो आसा तो काणकोणाक दवरात आनी तुमी जर असो तिसरो दोळो दवरत जाल्यार काणकोणचो आमचो डेव्हलपमेंट जातलो. आनी हाजी फुडलीं 10 वर्सांय बी मुख्यमंत्री म्हूण तुमीच आमकां जाय. कारण काणकोणाक खूब लोकांची कामां अजून जावची आसात. ती जर जातलो जाल्यार तुमचो सारको पॉवरफूल डेसिंग सीएम आमकां जाय अशें आतां लोक उलयतात. इन गोवा खातीर प्रशांत प्रभू गांवकर, काणकोण.